6 Solves por mundirat anundan bitor soluia Iso ai soa ce por vezzo non veki trosungamoia Soram ce tare dai coro son tosanuna soluia Sen morunam sri kalsa deva morvik moima virotorinduya Alleluia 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 सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयज हे परबेचे दोबाजीक परबेक आयज आमचे मदीं आसा आमचो मोर्मुगांव डिनरीचो डीन विगारवार फादर कॅनट टॅलिस ताका आमी आमचे मदें येवकार दिता आयच्या दिसाक ही मिसाची भेट भेटोवंक आनी तशेंच आयज आमकां देवाचें उतर परगटूंक तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार ह्या आयचे मिसाचे भेटेन हांगासर हाजीर जाल्ल्यांक तशेंच जी सगळीं कोण आयज लायव्ह स्ट्रीम मिसांकूय वांटो घेतात तांकांय सगळ्यांक आमी माई मोगाचो येवकार दिता आयची ही मिसाची मांडावळ करतात सेंट विन्सेंट de पालोटी समुदाय रेजिना मुंदी मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिडेन्सी फादर आग्नेल समुदाय आसोय फादर सेंट फ्रांसीस de आसिसी समुदाय इग्रेजा सेंट एंटनी समुदाय चीना पेंटा समुदाय मार्ट्रे समुदाय सेंट थॉमस समुदाय व्हडलेंबाट आवर लेडी ऑफ एलंकनी समुदाय रेंद्राबाट आनी सेंट जोसेफ समुदाय कोपेलबाट आमचे आख्खे फिरगोजे पासत आमी खेरीत भाशेन ह्या आयच्या मिसान मागता आमची सगळ्यांची इंतेसांवां आमी देवा मुखार दवरुया आमची भाव भयणांची कोण परदेसान आसात तशेंच हेरूय सगळींची कोण परदेसान वावर करतात ते सगळे आमच्या गोंयकारां पासतूय आमी आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन मागुया जेन्ना गोंयच्या सायबाची परब आमी आयज आमच्या गोंयांत मनयता आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरता आसतना आमच्या सरकारा पासतूय मागुया आमच्या पर्यावरणा पासत मागुया जे कोण आमचें पर्यावरण सांबाळपाक गोंयचें दायज सांबाळपाक वावुरतात ते सगळे एक्टिविस्ट आसात तांचेय पासत मागुया एलिसांवांचो उजो ह्या दिसांनी पेटलेलो आसा आमचे मदें कसलीच उत्सांबडाय जायना जावपाक लोकां मदें दुस्मानकाय जायना जावपाक मागुया आनी आमी सगळ्यांनी बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमचें गोंय सांबाळूंक आमचो गांव सांबाळूंक आनी आमचे घोराबे सांबाळूंक आमकां करपा मागुया इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची सगळी मागणी आमी हे मिसाचे सुरवातेक बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवा मुखार दवरुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासू तुमचे सोवे आसू
हेमास वाटेर आशिल्ल्या शिसांनी आमचेशी राव सोमया. असल्या उतरांनी दिल्ल्या आमंत्रणाक पालो दिवन जेजू तांचेशी रावलो. देवाच्या उतराच्या म्हणण्या उदेशी तांची निबोर काळजां आनी धांपलोले दोळे उक्ते जालेत. शेकी ते जेजूक वळखूंक पावलेत. जेजून तांच्या जिवितांत बोरवाशाचें किर्ण उठपण केलें, जाचे उदेशी तांचो बोरवांचो न्हंव सरलो आनी तांची काळजां पूर्णपणाचें जिवीत जिवंक ताणेली ती शार्ती पावली. जरूय जेजू तांचे मदलो कोडसरलो, तोरूय तो उंड्याच्या मोडण्यांत लिपोवन उरलो. फ्रांसीस शावेरान लिपून आशिल्ल्या जेजूक इनास दी लॉयलाच्या मार्गदर्शना उदेशी पारीस शारांत ओत्मीक यायामा स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस वरवीं अनुभवलो. ह्या आत्मीक अनुभवा वरवीं फ्रांसिस्काच्या जिवितांत दुसऱ्यांची सेवा करूंक एक नवें उज्याचें आकटे उठपण जालें. पात्रीस कोर्दे ही पवित्र सोबीची शिकवण आमकां बापायच्या मोगान जिवंक आनी बागयोन झुजे आमकां उगडास कोत्ता की जी कोण लिपोवन दिसतात ती सोडवणेच्या इतिहासांत एक मोठी भुमिकी पाळटात. फ्रांसीस शावेर सदांच देवाची कोशी करूंक राजी आशिल्लो. भावार्थान देवाच्या आदारान पाटलाव केलो आनी विस्वासीपणान क्रिस्ताक देवाचे पोशेक ओरगोटलो. फ्रांसीस शावेराचें काळीज मोन आपणावन क्रिस्ताचें लिपलोलें दिसलें सोरवां आनी सगळे सुवातेर अनुभवून पाटलाव करूंक आमकां आग्रो केल्लो आसा. बागयोन फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो साहेब आनी आमचे फिरगोजेचो पात्रोन. हें एक व्हड भाग आमकां आयज आमच्या गांवचेर आनी दवरे गोराब्याचेर आशिर्वाद मागतना सोमी आमचे सोबे राव म्हूण मागुया आनी ताच्या बोलान आनी शोकतेन आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक ही चिंतना मोनांत आनी काळजांत बाळगून ह्या मिसाचे भेटेन शिताबेन वांटो घेवया. आमच्या बाबान उचललेली उतरां आनी हे पवित्र सुबेचे मौन आमचे मुखार दवरलां तें आमचें करून फ्रांसीस शावेरा भाशेन एकवटान सहभागिलीपणान आमचे मिसांव जिवंक आनी क्रिस्ताक सदांच चिकटून रावंक आमी फाटीं उरल्या म्हूण ओळखून घेवन दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोडपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत पाटयेन सदांच आमकां मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, kakut kor. Somia
ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाप काटा आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागे ऐकून घे मोयना देवाकून सोडली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोयनेचे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू इस्फोर एकलोच तू परमेश्वर मोयना देवाकून सोडली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागीवोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले तेच आमच्या मोगाल सोरवणाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तिका आनी आमकां संतोष भोगू म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना जेरेमाया प्रोवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला हांवें म्हळें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकलो हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग तांकां भिवू नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसां उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब गायन करून जातलो मोचे ओंड सर्वेस्परा तुझें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें
Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. Seronaieta solves pura, maca codins photo tiunaka. Tu promanic tecun maca soroi, maca nifar, maca cinti bunai, moce taron god. Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. Solves pora moce coropsa, maca asroti, moso kelosa, moso civra. Tu eclots moce corop, moso kelo. Teva moja nostalgia tantlo, maca nivar. Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. Dunia tu eclots moso por vaso, mose torne piraitaun tu ceruts moso visvas. Sol mataun tu ceruts pationaila, avoi sacus ransun tu macaractai. Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. Museum tuce promanicum por cotole. Dispor tu eceli sorbon casoi tole. Teva moja torne piraitau, tu maca shikoi dailai. Osun purian tu jau turan ce ambornon puritasa. Museum solves pura, tuce promanicum por cotole. बागेन पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोवचें मुण्यारपण ताणें म्हज्या आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतीच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. तुमी ती वाचशात तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो समजतां तें तुमकां कळोन येतलें. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून
देवान आपल्या भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक तांची ओळख दिल्या म्हणजे शुभ वर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ऑन भावार्थ्यांकूय तेंच दायज मेळ्ळां तेच कुडीचे ती सांदे जाल्यांत आनी त्याच बेसांवांनी तांकांय वांटो आसा देवाचे पोदवेचें खोर्णें म्हाका फावो केलें कुरपेचें देणें ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जालां देवान पवित्र केल्ल्या मोदें सगळ्यांवन ल्हान तो हांव तरी आसतना तार नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलें आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कशी ती सोबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां सोर रचणारा देवान हो गूट काळाच्या अरंभाक तान आपणाच भितर लिपोवन दवरलोलो हेच खातीर ही देवाची अगणित जाणवाय फुकट आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गींच्या प्रधानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सुम्या सोबें देवान सासणांक तान येवजलेली मांडावळ ताचे सोबें ताचेर बावार्थ दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबीं रावया Alleluia, Alleluia, Sorves fora soi soi. Alleluia, Alleluia, Sorbora rak soi soi. Alleluia, Alleluia, Povitratmiak soi soi. संसार सोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशांक कसलो आदार Alleluia, Alleluia, Sorves vorak soi soi. Alleluia, Alleluia, Sol molara soi soi. Alleluia, Alleluia, povitratmiak soi soi. Alleluia, Alleluia, triec devak soi soi. Surves por तुमचे सोवे हासू Tuše sovejasu, Mateva pormonin Jezu Chrystace wortoman. moj matuka sobja.
आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी देवचार काडूंक आनी सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदुतांची नांवां ही: पयलो पेद्रू म्हणटात तो सिमांव आनी ताजो भाव आंद्रे, जेबादेवाचे पूत जाकोब आनी ताजो भाव जुआंव, फिलीप आनी बाल्तोलोमेव, तोमास आनी 2 वसूलदार मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव, क्रांतिकार सिमांव आनी ताजो गात घेतलो तो जुदास कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले: ओन बाबार्थ्यांच्या गांवांनी वाट दवरूं नाकात आनी सामारियेकारांच्या नोगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण ओदी करून इस्रायेलाच्या गोराण्यांच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सोरी वसात आनी वचून सर्गीचें राज येवचें जालें अशें परगट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देवचार काडात. तुमी फुंकट घेतलां, फुंक्या दियात. तुमचे कोडे भांगार, रुपें, तांबे लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती ओ 2 आंगावली ओ वांडो ओ दांडो, कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नोगरांत ओ गांवांत भितर सरशात, तांगेर कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो तुमी सोदून काडात आनी थंयसरले भायर सरोसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात आनी त्या घराक फावो जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकना जायत जाल्यार, त्या घरांतले वो नोगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फापडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा नोगरांची जोडटी ह्या नोगराचे जोडटे इतली कोर जावची ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, लांब तयारी केल्या उपरांत आज आमी बाग्योन फ्रांसीस शावियराचे परबेक तयार जाल्या आनी हे परबेक हो विशय आमी विंचून काडला. बाग्योन फ्रांसीस शावियरा भाशेन एकचारान सहभागेलीपणान आमचे मिसांव पाडूंक सोमिया आमचेशी राव. ह्या विशयाचेर म्हजें लक्ष भोंवडायतना म्हजें मन गेलें बाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ली चीट 8वो आवेसवर घोडी 28:30, जुंय बाग्योन पावलू म्हणटा: देवान आमचे भितरल्या थोड्यांक आपयल्यांत तांकां विंचल्यांत तांकां पाठयल्यांत तांकां मोहिमेवंत केल्यांत. आपयल्यांत, विंचल्यांत, पाठयल्यांत, मोहिमेवंत केल्यांत. आज आमी पळयता बाग्योन फ्रांसीस शावियराक देवान केरीत मांडावडीन विंचलो आनी पाठयलो. आनी हो पाठयलोलो वावर फ्रांसीस शावियरान पूर्णपणी देवाची कशी आपल्या जिवितान वेव्हारान घालून पाळल्या उपरांत आयज देवान ताका मोहिमेवंत केलो. ताचे मोहिमेंत आमकांय वांटो आसा म्हूण दाखोवंक आनी ताचे मोहिमेंत आमकांय वांटो मागून घेवंक आयज आमी सगळीं हे परबेक जमल्या. ह्या समुयार आमी 3 वाचपां आयकल्यांत. आयचें पयलें वाचप बाबा भयणो जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हे वाचप जेरमियसाच्या आपोवण्यांची खबर करता. जेरमियसाचे आपोवणे समजून घेवचे आदीं फ्रांसिस्काचें आपोवणें कशें आयलें. इनास लॉयल फ्रांसिस्काक फ्रांसाचे युनिवर्सिटीन भेटल्या उपरांत
इनास लोयोलान फ्रांसिस्काच्या तोंडार जेजूची उतरां मारली आनी म्हणलें, फ्रांसीस, कित्याक उपकारो जिखून सगलो संवसार इबाडून तुजो आत्मो. आनी ही उतरां आयकतूच फ्रांसिस्काचें काळीज मन न्हूच बदल्लें, पूण जेजू वाटेन ओडलें. आनी जेजू वाटेन ओडल्या उपरांत आतां कशी जेजूची सेवा चाकरी करची हें फ्रांसिस्क नियाळटालो तेन्ना फ्रांसिस्काचें मन गेलें उत्पत्तीच्या पुस्तकाचेर आवेसभोर 12 पयल्यो 2 वडी, जंय सर्वेस्पर देव आब्रामांक खेरीत आपोवणें दिता आनी म्हणटा, सर्वेस्परान आब्रामांक म्हणलें, तुजो देस, तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांव तुका धाडटलो त्या देसांत वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पोरजा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तुजें नांव वापरतलो. ही उतरां आमच्यांनी आयज फ्रांसीस शावेराक एकदम बरी लावूं येतात. फ्रांसीस शावेराक तेंच म्हणलें देवान, फ्रांसीस, सोडून दी तुजें शार, सोडून दी तुजे युनिवर्सिटी, ते बिल्ले, ते नामना, ती नामना सोडून दी, वच भारतांत वच, गोंयां वच आनी गोंया मुखार वच आनी म्हज्या पुताचो सैनीक जा, दूत जा आनी तुजें नांव इतलें हांव वयर काडटलो की लोक वापरतलो तुजें नांव आशिर्वाद घेवंक. आनी जेन्ना लोक तुजें नांव वापरून आशिर्वाद घेतली तेन्ना हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. आयज गोंयांत जायतो लोक अशें म्हणटा, केरला बुट्टी जाली, आनीकूय कितें प्रश्न जाले, आमकां गोंयकारांक सान फ्रांसिस्क राखता. सांटे पावलाक आमी सान फ्रांसिस्काचें नांव घेता आनी म्हणटा, सान फ्रांसिस्क आमकां पावता, सान फ्रांसिस्क आमकां राखता, सान फ्रांसिस्क आमकां सांबाडटा. म्हणजे ताजें नांव घेता तितले फावटी ताज्या मागण्यांन आनी ताजे मजतीन देव आमचेर आशिर्वाद घालता. तर जें कितें आब्रामांक घडलोलें तेंच आयज सान फ्रांसिस्का वरवीं आमचेय सवें घडटा. आतां हें जालें सान फ्रांसिस्काचें आपोवणें. बाबा भयणो, आयच्या पयल्या वाचपान जेरमियस प्रवाद्याच्या आपोवण्यांची खबर आमकां मेवल्या. सर्वेस्परा देवान जेरमियसाक आपयलो आनी म्हणलें, जेरमियस, जा म्हजें हातयार, म्हाका जाय तुवें म्हजो सरवणेचो वावर केल्लो. आनी जेरमियस सर्वेस्परा देवाक म्हणटा, सायबा, हांव कोण गा, एक सुपुल्लो भुरगो हांव, कशें कोत्तलो हें. आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा, जेरमियस, अशेंच म्हणलेलें मोइजेसान, तशेंच म्हणलेलें दाविदान, आनी तेंच घडये तुयी म्हणटा आयज. जसो मोइजेसा बरोबर हांव आसलो, दाविदा बरोबर हांव आसलो, तसोच हांव तुजे बरोबर आसतलो. तूं एक भुरगो अशें म्हणू नाका. आनी मागीर फुडें सर्वेस्पर देव म्हणटा, तुज्या आवयच्या कुसव्यांतावन हांवें तुका आक्काल्ला, ओळखला, विंचून काडला आनी आतां हांव तुका पाठोवन धाडटां. बाबा भयणो, हें घडये जेरमियासाक तेन्ना समजूंक ना, पूण आयज आमकां अदीक बरें समजतलें. आवयच्या कुसव्यांतान विंचून काडलेलो नमुनो जुआंव बातिस्त. कसो विंचून काडलो ताका? शुभ वर्तमान, लुकाचो शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा, जुआंव बातिस्त आवयच्या कुसव्यांत उरलो. जुआंव बातिस्त आवयच्या कुसव्यांत उरलो म्हणजे कितें? देवान ताका कुसव्यांतान ओळखलो. खंय आसा देव? मारयेच्या कुसव्यांत आसा. दुसरो जोड भोव पवित्रित्वेचो, जेजू संवसाराचो रचणार, जेजू संवसाराचो सरवडणार मारयेच्या कुसव्यांत आसा. आनी मारिया सरवडणाराक घेवन एलिझाबेथीगेर भितर सरल्या. दोनूय बाळकां एकामेकाक पडयतात आनी जुआंव बातिस्त सरवडणाराक ओळखून आनी सरवडणार जुआंव बातिस्ताक पवित्र करून बाबा भयणो जुआंव बातिस्त आवयच्या कुसव्यांत उठटा. म्हणजे एके भाशेन सर्वेस्पर देव जेरमियासाकूय तेंच सांगूंक सोदता, तुज्या आवयच्या कुसव्यांतान हांवें तुका आक्काल्ला, ओळखला,
विंचून काडला जेरमियस. तशें जाल्यार तूं वचूंकूच जाय आनी म्हजें हातयार जावंकूच जाय. हांव आसतलों तुजे बरोबर, तुज्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो. जें कितें तूं सांगतलो शिकयतलो तें म्हजें आनी तुजें. म्हणजे म्हजें तें तूं तुजें कोत्तलोय आनी तुजें कितें तें हांव म्हजें म्हूण मानून घेतलो आनी हे दिशेन तूं पोरजेक म्हजी शिकवण दितलो. आतां बाबा भयणो, ती शिकवण कशी दिवची हें समजून घेवंक आमकां भाग्योन पावलू तिमोथाक बरयल्ले चिटींत उगडास कोत्ता. तिमोथाक बरयल्ली पयली चीट 4 वोडी 12. भाग्योन पावलू अशें म्हणटा, तूं तिमोथ तोन्ने पिरायेचो म्हूण कोणेच तुजी बेपरवा करूं नये. म्हणजे तूं तोन्न म्हूण कोणेच तुका मान दिनासतना रावूं नये. आनी हें सर्वेस्परा देवान जेरमियसाकूय सांगलें, तूं तोन्न असो म्हणू नाका, कित्याक हांव तुजे बरोबर आसा. ती जुनाय हांव तुका दितलो, तर तुका कोण तोन्न म्हणचो ना. आनी देखून भाग्योन पावलू म्हणटा, तूं तिमोथ तोन्ने पिरायेचो म्हूण कोणेच तुजी बेपरवा करूं नये. पूण तूं तुज्या उतरांनी तशेंच तुजे चालीन, तुज्या उतरांनी तशेंच तुजे चालीन, तुज्या प्रिती मोगान, विस्वाशीपणान आनी निर्मळ जिवितान भावार्थाचो नमुनो जा. अशेंच कितें सर्वेस्परा देवान जेरमियसाकूय म्हणलें, तूं तुज्या उतरान प्रिती मोगान आनी प्रमाणीकपणान भावार्थाचो नमुनो जा. तुजो भावार्थ म्हजेर म्हूण दाखय आनी तुजे वरवीं हांव तुजो आनी सोमेस्तांचो सोरपोदवेदार देव वावुरता म्हूण शिकय. आनी जेन्ना हें जेरमियसान मांडून घेतली, जेरमियसान सुरू केलो आपलो सोडवणेचो वावर. आतां बाबा भयणो, आज हो विशय आमकां 3 मुद्द्यांचेर लक्ष घालूंक आपयता. एकचार सहभागिलीपण आनीक मिसांव. मिसांव आमी पळयलां सांफ्रांस्काचें, मिसांव आमी पळयलां जेरमियसाचें, मिसांव आमी पळयलां तिमोथीचें. कसले मिसांव देवान तिमोथीक दिल्ले पावलू वरवीं, कसले मिसांव देवान दिल्ले सांफ्रांसीस शावेराक आनी जेरमियसाक, हें आमी पळयलां. जाल्यार आयज तेंच मिसांव तुका आनी म्हाकाय आसा, आमकां सोमेस्तांक आसा आमच्या बावतिजमा वरवीं. कित्याक देवान आमच्या बावतिजमांत आमकां आपयल्यांत, आमकां विंचल्यांत, आमकां पाठयल्यांत. थोड्यांक घडये याज्ञीक जायत, थोड्यांक घडये मोटवाशी जायत, थोड्यांक घडये गृहस्थी जायत, लौकीक जायत. आनी लौकीक म्हणटा तेन्ना घडये आंकवारपणाचें आपोवणें, घडये काजाराचें आपोवणें. ह्या आपोवण्या मदें म्हजें मिसांव पाडूंक देव म्हाका आपयता. पूण ह्या मिसांवांत 2 गरजेच्यो वस्तू आसात, एकवटाचें मन आनी सहभागिलीपण. एकवट म्हणटा तेन्ना आमकां पवित्र सभेंत एकवटाचो नमुनो जावन आसा देव. बाप, पूत, पवित्र आत्मो तेग मेळून एक देव कुणायतात. बाबा भयणो, औरंगाबाद जेन्ना देवान संवसार रचलो, रचनेची तेंगशी कशी ताणें मनशाक रचलो, दादलो आनी बायल, अशें आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो 1 वोडी 26 सांगतात. आनी कशी रचली तांकां? आपल्या रुपण्याची, आपल्या सारक्याची रचली. आतां देवाचें रुपणें, देवाचें सारकें आमी कशें समजून घेवचें? बाबा भयणो, देवाचें रुपणें, देवाचें सारकें समजून घेवप म्हणजे देवाचे 4 गूण देवान मनशा सोबें घातल्यात. एकवट, सहकार, मोग, रचना. देखून दर एक दादलो बायल काजारी जिवितांत एकठांय आयल्या उपरांत हे 4 गुणांचो वापर करता. एकवट, एकठांय येतात तीं 2 घराब्यांतलीं, 2 गांवचीं, 2 वाड्यांतलीं एक जातात. तांचे मदें संबंद घडून हाडटात, एकचार घडून हाडटात. कम्युनियन म्हणटा पळय तो कम्युनियन, बांदपास. मोगान तीं वाडटात आनी नवे रचनेक तीं उक्ती रावतात. म्हणटच आमचो देव जेन्ना घोव बायलेक, दादल्याक आनी बायलेक आपल्या रुपण्याची, आपल्या सारक्याची रचता, पयलें कार्य दिता, म्हजे सारकी एकवटाची मनशां जायात, एकठांय रावात. बाबा भयणो, हो एकवट दिसती पडूंक जाय आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांनी, आमचे समुदायांत,
सोरभोंवती जुंय आमी आसाव थंय हो एकवट दिसती पडूंक जाय. आज कसल्यो आडकोडी आसा ते एकवटाक घोडये गांवचो ओ गांवां भायलो, गांवकार नॉन गांवकार, जाती कातीचो, धर्मांचो आनी तरेकवार दुसऱ्या भासांचो वयलो सकयल्लो, दोंगरा वयलो दोंगरा सकयल्लो म्हणटूच असले जायते आचार आसात, हो भेदभाव आसात आमचे मदें आनी ह्या भेदभावांक लागून घोडये जायते फावटी हे एकवटाचें मन रोचून हाडूंक आमकां आगोड जाता. आयचो विशय म्हणटा सांफ्रास्काची परब तुमी कोत्तात आनी सांफ्रास्काक तुमी तर मान दिवंक सोदतात जाल्यार हो एकवट तुमचे मदें बांदून हाडात. दुसरे सुवातेर एकपण, सहभागेलीपण म्हणलां. सहभागेलीपण म्हणजे कम्युनियन, टुगेदरनेस, बाराबोर रावप, बाराबोर वावरप. उडोर 7-15च्या दिसाक हांव विचारतलों तुमच्या गांवांत समुदायो कोणें घडल्यो आनी कोण जबाब दिवंक सोदिनासलो म्हाका. म्हणटूच हांवें सुरू केलें कोण दिसता तुमकां फादर नॉनाथ आनी 2-3 जाणांनी तकली हालोवन म्हणलें ना. मागीर कोण तर फादर सिप्रियन, नॉनाथा फाटल्यान आयलो सिप्रियन आनी कोणें 2-3 जाणांनी म्हणलें वय. म्हणटूच भावा भयणो, फादर सिप्रियनान समुदायो घडोवंक नात. फादर सिप्रियनान समुदायाक नवें आंगोस्त्र घातलां. म्हणजे कितें, आमची गोंयची संस्कृताय समुदायाक मोन्ना वेळार आख्खो वाळो एकठांय येता. मुखल्या माटवान काशांव, मोदें घरांत भुरगीं फाटल्या माटवान रांदतात. बरोबर हात बोट घालून सगळीं त्या मेल्ल्याक मान दितात. काजाराच्या समयार मागीर जावन तो रोस, मागीर जावन तें बिकऱ्यां जेवण, मागीर जावन तो काजाराचो दीस, मागीर जावन तो दुसरो दीस. अशेंच घडटा मुखल्या माटवान फाटल्या माटवान मोदें. हें समुदायाचें मन. आख्खी समुदाय बरोबर येताली आनी आख्खी समुदाय हे समुदायीक जिवीत जियेताली. आतां फादर सिप्रियनान कितें केलें? हे फाटले 2-3 पाप साहेब कितें कर म्हूण मागतात? पाप साहेब जुआंव पावलो II हाजे विशीं उलयता, पाप साहेब बेनेडिक्ट 16वो हाजे विशीं उलयला आनी आतां पाप साहेब फ्रांसीस तेंच परगोडटा ओ एम्फसायज कोत्ता. कितें तें? हे आसलोले समुदायाक नवें आंगोस्त्र घाल म्हणजे तातूंत देवाचें उतर भितर काड. आनी जेन्ना हे समुदायान तूं देवाचें उतर भितर काडटा ती समुदाय अदीक जिवाड जाता. पूण कितें घडलां आयज? आमी सगळीं हांव म्हाका देव सोमेस्तांक म्हणटो म्हाका मोजें पडलां, दुसऱ्यांचें पळोवपाक म्हाका वेळ ना. हांव म्हजे वस्तूंनी बिजी आहा, दुसऱ्यांचें आनी कशें पळयतलो. पावल्यार मोन्नाक येतलो ना जाल्यार येवचो ना, पावल्यार काजराक येतलो ना जाल्यार दिसती पडचो ना, घोडी हात बोट घालूंक आसचो ना पूण हॉलान घोडी आसत. म्हणटूच बाबा भयणो, आमी एक एकलो हे इंडिविज्युअलिस्टीक लायफ जियेता. हातून आमकां पवित्र सभा म्हणटा बरें तुजें खासगी जिवीत आसा दुबाव ना, आमी मानून घेता तें, पूण समुदायाचेंय जिवीत गरजेचें. आनी देखून पाप साहेब जुआंव पावलो II आपल्या डॉक्युमेंटान सेंटेसिमस आनुस हातून आमकां उगडास कोत्ता. फ्रॉम स्मॉल फॅमिली कम्युनिटी टू स्मॉल क्रिश्चियन कम्युनिटी टू स्मॉल ह्युमन कम्युनिटी. ल्हान मनशांचो समुदाय म्हणटात ती फामील. फामिलियारिस कॉन्सोर्सियो नंबर 17 ताजोच डॉक्युमेंट तो पयलो अपोस्टोलीक एक्झॉल्टेशन पाप साहेब जुआंव पावलो II बरयलोले. ताच्या 17व्या अंकांत पॉइंट नंबर 1 पाप साहेब म्हणटा फॅमिली इज अ कम्युनिटी ऑफ पर्सन्स. फामील मनशांचो समुदाय. फामील सहभागेलीपणान जियेता ती. पाय माय भुरगीं शेपाय शेमाय मेळून सहभागेलीपणान जियेतात, एकचारान जियेतात. ही फामील 10 फामिले मध्ये मिसोड जाल्या उपरांत स्मॉल क्रिश्चियन कम्युनिटी आनी मागीर त्यो 10 फामिल्यो समाजान मिसोड जाल्या उपरांत स्मॉल ह्युमन कम्युनिटी. म्हणजे कितें? स्मॉल ह्युमन कम्युनिटी म्हणटातूय क्रिस्तांवांय आसात, मुसलमान आसात, बुद्धिस्ट आसात, हिंदूज आसात एक्सेट्रा, सगळीं आसात. सो स्मॉल ह्युमन कम्युनिटी. आनी हें जेजूचें सोपण, तेंच सोपण फ्रांसीस शावेराचें आसलें. जेजूचें सोपण खंय मेवता आमकां? जुआंवाच्या शुवर्तमानांत 17व्या वेस्वरांत वडी 20 ते 24 जुंय जेजू म्हणटा बापा हांव मागणें कोत्तां तें हांचे पासत न्हय पूण तांचे पासत. म्हणजे ती सगळीं एक जावन, ती सगळीं एक जावन
सगळीं ह्या संवसारान बापान रोचल्यान तितली एक जावं हाजेर लक्ष घालून पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आमकां उलो मागता आपयता from family community to small Christian community to small human community. आता हे सगळे आमी कोत्ता पळय तेन्ना एकचारान जियोवपाचे सहभागिलीपणान आदार दिवन एकामेकाच्या वावरांत आदबोट घालपाचे आनी आमचे मिसांव पाडपाचे तेन्ना आमी फ्रांसिस्का भाशेन आमचे आपोवणे शार्ती पावयता आनी हे दिशेन आमी तर आमचे आपोवणे शार्ती पावयले जाल्यार दुबाविरेत बाबा भयणो सोमी आमचे बरोबर आसतलो सोमिया आमचेशी राव सोमी आमचे बरोबर आसतलो कित्याक सोमी एकवटाचे मन परगट्टा जंय दोगो ते एक म्हज्या नांवान एकठांय जातात तांचे मदें हांव आसा एकवटाचे मन एकचाराचे मन म्हणटो जेन्ना आमी सोमिया बरोबर आसा तेन्ना सोमी आमचे बरोबर आसतलो आयज ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना भाग्योन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन असले एकवटाचे एकचाराचे जिवीत आमचे मदें रचून हाडूंक आनी आमकां दिल्लें कार्य मिसांव आमी दर एकल्यान शार्ती पावोवंक आनी ते पावयल्या उपरांत आमची यात्रा ह्या संवसारान संपल्या उपरांत फ्रांसिस्का भाशेन आमी जैतिवंत जावंक सुरू केल्लें थंय संपयता आमचे भितरल्या थोड्यांक आपयल्यांत तांकां विंचल्यांत तांकां पाठयल्यांत तांकां मोहिमेवंत केल्यांत फ्रांस्काक आपयलो विंचलो पाठयलो आनी पाठयलोलो वावर केलो देखून मोहिमेवंत केलो म्हाकाय तुकाय आमकां सगल्यांक आपयल्यांत विंचल्यांत पाठयल्यांत हो वावर करूंक म्हणजे एकचाराचे एकवटाचे सहभागिलीपणाचे मिसांव आमचे जियोवन आमी जेजूक परगट्टाव जाल्यार जेजू बरोबर फ्रांसीस शावेरा बरोबर आमी मोहिमा जोडूंक पावतल्या असलें देणें आमकां फावो जावंक हे परबेंत बापाचें बोड मागुया उबी रावया सोतमंता देवाक सोरपोदवेदार बापाक स्वर्गानी प्रथमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो आंकवार मारयेताय जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिम्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणांचें जिवीत आमेन मागात आनी तुमकां मेळटले दारार मारात आनी तुमकां उगडटलीं ह्या जेजूच्या उतरांचेर आमचो बाबार्थ आनी बरवंसो धरून आमच्यो गरजो ताजे मुखार घालुया आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान आनी सगळ्या यादनिकांक पवित्र आत्म्या वरवीं नवसरून ताणें सगळ्या संवसाराक क्रिस्ताचो गूट परगटूंक आनी सगल्यांक एक सोडवणेची हात्यारां जावन बापा लागीं मागुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका मिसावाच्या वावरान आनी संवसारांत शिपडलेल्या मिशनरांक ताणें क्रिस्ता लागीं रावून सोडवणेची बरी खबर परगटूंक आनी अशें सगल्यांक एक कोऱ्या देवाक वळखूंक आनी जेजू क्रिस्ताक बोजूंक पावूंक देवा लागीं मागुया
जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. संवसारांत क्रिस्ती एकवटा पासत क्रिस्ताचो आत्मो जो सोतमानतोल्या सोवें रिगून आसलोलो आसा आमकां जें सोपून एकवटान भितर हाडूंक जेजू आशेल्लो एक सोमी एक बावार्थ आनी एक पवित्र स्नान हें घडोवन येवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. जिवीत बदलूंक नासतल्या पासत ताणें देवाच्या मोगाची काकलूत क्रिस्तांव वरवीं आपणावून आपली पातकां जिवितांतलीं बोळून आपली काळजां देवीक जिविताचे कुरपेंक उदकी करूंक आयती जावंक जेजू आपल्याशी राव म्हूण मागलोल्यांक पुरो आनी सोगल्यांक आडकुडींक फुडो करूंक ती जोयतीवत जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. आमचे पासत आमी आमच्या पवित्र स्नानाच्यो क्रिस्तान दिल्ल्यो बासावण्यो विस्वासान पाळूंक क्रिस्ताचें उतर आनी मोग सगळ्या संवसाराक फाकारूंक आनी देवाचो कोल अनुभव घेवंक त्या पुर्बेवत गोवाय आमकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. ओ दयाल बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. आमी मागचे आदींच तूं आमकां सदांच दीत आयलाय आनी ह्या फुडाराक तूं दितलोय म्हूण आमचो बाबार्थ आनी बरवसो आमकां शिकयता. ह्याच बाबार्थान आनी बरवशान उबारलेली थोडी आमची मागणी तूं आयक आनी कितें सांगूंक ना उच्चारूंक ना तेंय आमकां गरजेचें आनी फायद्याचें तें तूं फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Bapa 남친 아기 비모 두카운 통들이 이구나미 리도 지불기 아기 프리도 고다베비 이칠 두카 So orbital, so sarachi, so lazusni, Bogal Baba, que tu manu, Rezangelemo, Unevon, Tatakashi, Itrangaru. Baba, que tu mano esangelemo unepo tatakashi itragalu tukache inorpo.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सोर मनशांच्या तारोका, आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पितां. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भागिवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागतां तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब समोरमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्येन उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडूनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोने मेडशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù život zala, Gesù nowiale tolo. Gesù melo, Gesù život zala, Gesù nowiale tolo. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवास बागयोन फ्रांसीस शावियर बागयोन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणून बापाक उलो मारता आसतना एक कुटुंब एक फामील कशी बागयोन फ्रांसिस्का भाशेन आमचे मिसांव मांडून घेवंक एकवटान सहभागिलीपणान आमी जियोंक आनी जेजूक आमच्या वावरांतल्यान परगटूंक बापाचें बोड मागून सांगाती म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचेर जाल्ल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोदी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकपडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Jesus.
Jesu, tut smaga zaj. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut smaga zaj. Jesu nakamakaborsan, Jesu kan ke solo suntus. Jesu nakamakaborsan, Jesu kan ke solo suntus. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut smaga zaj. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut smaga zaj. प्रितीच्या बापा, भागिवोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेसूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताजे असलो उर्बेवोन धर्म परगटणार आनी वीरभोक्त आमचे मोदें उपजय. आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक विस्वासी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, आमच्या पात्रोणाची परब आयज आमी मनयल्या. तुमकां सगल्यांक हांव हे परबेची परबी हांव येता. हॅपी फिस्ट. आनी आमचो पात्रोण भाग्यून फ्रांसीस शावेर आमचेर, आमच्या घोराब्यांचेर, आमच्या गांवांचेर, आमच्या फिरगोजेचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं ही आमची परबी तुमकां हांव पाठयता. आमचो आयज मुखेल यादनीक फादर कॅनट, आमचो डीन तो मोडमुगांव डिनरीचो ताच्या नांवान, आमचो पातकूर फादर पिटराच्या नांवान, तशेंच आमच्यो माद्री भयणी, आमच्यो क्लॉइस्टर्ड कामल सिस्टर्स ज्यो आसात तांणी कितें भाशेन फोन करून सांगला सगल्यांक आमच्या नांवान विश कर म्हूण. आमचे पालोटी फादर्स तशेंच आमचे रेजिना मुंदी ब्रदर्स आसात तांच्याय नांवान तुमकां सगल्यांक ही परबी पाठयता. आमची फिरगोज गवळीक सभेच्या नांवान, आमच्या फाब्रिकाच्या नांवान आनी हेर सगळ्या आमची एसोसिएशन्स जी आसात तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक ही परबी पाठयता. तुमचेर, तुमच्या घोराब्यांचेर भाग्यून फ्रांसीस शावेर जायतो आशिर्वाद घालूं. आमचे खेरीत दिनवास आयच्या दिसाक ह्या आख्खे तयारेक, ह्या 9 दिसांची तयारेक तुमी जितल्याय जाणांनी भाग घेतला, मांडावळ करूंक मुखार चल्ल्यात तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. कितें भाशेन आमच्या PPCच्या वांगड्यांक ही मांडावळ तांणी बरे भाशेन सांबाळली आनी तांकां तुमी बरे भाशेन सहकार दिलो देखून तुमकां सगल्यांक शाबासकी आनी देव बरें करूं म्हणटा. कितें भाशेन वाचपाक, गायनां करपाक, वाजोवपाक मुखार सरले तांकां आमचे दिनवास. आमची सुपुल्लीं भुरगीं आंज बडवे न्हेसून तांणी आमकां ह्या नोवेनान भाग घेवंक आदार दिलो आनी तांची तयारी करतल्यांक आमचे खेरीत दिनवास. तेच बरोबर आल्ताराची तयारी करपाक, मिसाची तयारी करूंक आमचो साकिस्तांव ताणें आपली सर्जरी केल्ली आसा. तेन्ना आमची
युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आसात तांणी मुखार सरून सगळी मांडावळ आपणाच्या हातान घेतली देखून तांकांय आमची शाबासकी आनी दिनवास. आयचे मिसाचे भेटेक आमचे कॉन्फ्रारीची भाव भयणां हाजीर आसात, तांकांय आमचे दिनवास. हे मिसाचे भेटेक ती आयज हाजीर जाली देखून. आनीक आमची हे देवस्थानां मुखार व्हरपाक हे आमची कॉफ्रारीची भाव भयणां 2 कॉफ्रारी आमच्या फिरगोजेन आसात. ह्या दोनूय कॉफ्रारीचे वांगडी जे आसात ती सगळीं आनिकूय भार घेतले म्हूण आमी आस बाळगिता. तशेंच आतां चोत्रायदोची आमची आतां दुसरी परब इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची परब 8 तारखेर जातली आनी ताची नोवेना आमी फाल्यांच्यान सुरू करतले. हांव सकाळी 7 वाजता मीस जातलें आनी सांजेर 5:30 वाजता तेर्स मीस आनी सेरमांव आनी साल्व. 8 तारखेर आमची परब जातली. आयज मिसान जाल्यार तेच भाशेन परबे दिसाक पयले मीस 6 वाजता सकाळी, दुसरे मीस 7:15 आनी परबेचे मीस 9:15 वाजता जातले. आमी बरे भाशेन ह्या सगळ्या मांडावळीन आमी ह्या परबेन वांटो घेता आसतना सगळी मांडावळ सांबाळया, उगडास दवरुया. पॅन्डेमीक आजून पासून आसा आनी आतां हो 4थो वेरियंट ओमिक्रॉन भितर सरलेलो आसा. तो कशे भाशेन जाता कसो आसा हें आजून पासून सारकी खबर ना, पूण खबर ना तेन्ना आमी आनिकूय चड चोत्राय दवरपाक जाय. देखून सगळ्यांक म्हजी विनंती, आमी इगर्जेन येता तेन्ना इगर्जेन येतात तेन्नाच न्हय, बाजारान वता तेन्ना, कॉलेजीक वता आसतना, कामाक वता आसतना सगळ्यांनी आपापली काळजी बरे भाशेन घेवची. आमी धिलाई दवरची न्हय, बट टेकन फॉर ग्रांटेड कितेंच करचें न्हय. सगळ्यांनी बरे भाशेन सगळी मांडावळ आनी SOPs जे आसात खंयच्याय जाग्यार वता आसतना ते सांबाळचे. गरज ना थंयसर आमी भायर सरचे न्हय, जाता तितलें आमी भितर रावपाक प्रयत्न करुया. गरज तेन्नाच भायर सरुया आनी भायर सरता तेन्ना सगळे आमी जी काळजी घेवपाक जाय ती घेवया. आयतारा दिसाक तरणाट्यां पासत करीत भाशेन हो एड्स अवेरनेस प्रोग्राम आमचे फिरगोजेन जातलो, जेन्ना 1 तारखेर ते 8 तारखेर एड्स अवेरनेस वीक चालू आसा. 5 तारखेर आयतारा दिसाक तिसऱ्या मिसा उपरांत 9:30 वाजताच्या मिसा उपरांत तरणाट्यां खातीर हो कार्यक्रम जातलो. जाता ते भाशेन सगळ्यांनी तरणाट्यांनी भाग घेवचो. तशेंच आमच्या तरणाट्यांनी चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब हांणी एक कॉन्टेस्ट घडोवन हाडलेलो आसा, व्हिडिओ मेकींग कॉन्टेस्ट. आनी हो व्हिडिओ करपाक सगळ्यांक उक्तें आसा, ओपन टू ऑल, जावं तरणाटीं जावं वाडलोलीं जावं इंडिविज्युअल्स जावं ग्रुप्स. हे व्हिडिओ करीत भाशेन जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा, आमची परिस्थिती आसा, आमची सोशो पॉलिटिकल, एनवायरमेंटल, कल्चरल सिट्युएशन जें आसा ताचे विशीं तुमी हो व्हिडिओ करूंक जाता. हाची म्हायती तुमकां जो लिंक धाडलेलो आसा ताचेर आसा. कोणाकूय जर तर ती मेळोंक ना जाल्यार आमच्या कॉर्डिनेटर्स जे आसात तांकां तुमी फोन करूं येता, तांचे लागीं ही म्हायती घेवंक जाता. तर आयच्या दिसाक आमी ही परब बरे भाशेन मनोवया आनी दुसरे परबेकूय बरे भाशेन तयार जावया. मोगाच्या बाबा भयणो, पादविगारान सगळ्यांक दिनवासल्यांत हांव ही संदी घेतां. पादविगाराक काळजांतान देव बरें करूं म्हणून पयले सुवातेर म्हाका तुमचे मदें येवंक ह्या दिसाक ही मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटोवंक आनी हें प्रवचन करूंक सोंपेपण दिल्ल्या खातीर ताचेर आनी ताच्या पादकुराचेर देवान सुभाम आशिर्वाद घालचो. तांकां दोगांयकूय कुडी आत्म्यांचे भलायकेन सांबाळचे आनी तुमच्या वावरा वरवीं ओ आदारा वरवीं तांचो बरो वावर फुडें वेचो हें आमचें मागणें. तुमकांय देव बरें करूं. हे परबेन वांटो घेतलेल्यांक उबी रावुया आनी शेवटाचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सगळ्या सोंतां भक्तांची सोर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारो आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमेन. सोरणांत असलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाची कोशे परमणे चलूंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावूंक तो आमकां फावो करूं. आमेन.
आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशीर्वाद आमचेर देव आनी आमचे सवे सद्दां काल आसूं आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Francisco Xaviera, tu ci curu goia shara, tu Gesù ciasuica, sodat soitivo. Bhagwan Francis Xavier आमचे पासत विनोती कोर. जेजून मासायला ते आमकां फावसावच्या. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भागीवोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसां देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. तेच आमच्या मोगाल सुरवणदाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बावाट दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगू म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. भाग्योन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन भोव पवित्रित्वेचो आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. Francis Xaviera, Moraguna, Rati Samshavogan, Rastelia, Vesogat
गोयच्या सांबाळूचो दाखल गोवान तुझ्या बेसंगात सायबा शेजा गोयच्या सांबाळूचो दाखल गोवान तुझ्या बेपरवा करून संसाराची देवाची तुवे केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोसोतो Curtea-i con milagri, ami somes magda, mosotuci. Curtea-i con milagri. आयज आमच्या तरणाट्यांनी तुमचे पासत बरेंशें कॅन्टीन केल्लें आसा भायर मुखार त्या कॅन्टिनाक तुमी सगल्यांनी विजीट करचें तशेंच आनीक थोड्याशा वेळान पारकोणें कितें तें सांग हाचे